तिजून ही एक मोपार तांकां सांगली, एका कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाता, दोगूय कोंडीन पडचे नात. शीच आपल्या गुरू परस व्हडतो न्हय, शिकून पुर्ण जालोलो शीच तो की आपल्या गुरू सारको उतरतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यान आसा ते किसोर तूं कित्याक पळयताय, तुज्या दोळ्यान आसा ती पाटी तुका दिसती पडना, आनी तुज्या दोळ्यांतली पाटी तुका दिसना जाल्यार तुज्या भावाक तुज्यान कशें म्हणूयात, आरे बाबा राव, तुज्या दोळ्यांतले किसोर म्हाका काडून दी. दोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसोर काडूंक तुका निवळ दिसती पडटलें. बरें झाड वायट फळ दिवचें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दिवचें ना. ताच्या फळां प्रमाणे दर एक झाड ओळखून येता. कांटेरीची अंजिरां आनी सोऱ्यांट्याच्यो दाखो कोण काडीत म्हूण आसा. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरें काडून दाखयता, वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतलें वायट काडून दाखयता. तर काळीज बरोन ओडटा तेंच तोंड उलयता. वय बाबड्यानो, आमच्या काळजांत तर मोग आसा जाल्यार बरीं उतरां आनी बऱ्यो कन्यो भायर सोदतल्यो. पूण आमच्या काळजांत तर राग आसा, नसाय आसा जाल्यार आमच्या जिवितांतल्यान, आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या कन्यांतल्यान हें दिसती पडटलें. वय बाबड्यानो, आमी बरीं फळां दिवया आनी जें आमचे भितर आसा तें दुसऱ्याक आमच्या उतरां वरवीं, बऱ्या कन्या वरवीं दाखोवन करुया.